देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. भाव भयणीनो, केद्दें व्हडलें भाग आमचें. खुद्द देवाचें आसणें आमचे सवें, आमचे बराबर सगल्या वेळार, दिसाच्या दिसा, खिणाच्या खिणा आसा. केद्दें व्हडलें भाग न्हू हें, भाग न्हू आमचें. केन्ना चिंतलां काय आमी हें आमचें भाग म्हूण? आयज फेस्त आसा राखण्या दुतांचें, देखून आमी तांचो घडये उगडास करता. पूण दिसाच्या दिसाक जेन्ना आमी भायर सरता, भितर सरता, खतऱ्यान पडटा, खुशाल आसता, दुखी जाता, म्हजो राखणो बडवो देवान दिलोलो म्हजे बराबर आसा म्हाका राखूंक. हें उगडास उत्ता, उगडास उत्ता तांकां. आनी एक पावटी सुभागी तुमी. उगडास उरना तीं सुभागी, कित्याक ही राखण तुमकांय आसा. उगडास उरना तेंकांय. पूण जरी तर ताचो आमी उगडास केलो जाल्यार आमकां भाग. आयच्या पयल्या वाचपान सुटकेच्या पुस्तकांतलें आमी आयकलां, खुद देव सांगता, तुजे वाटेर तुका राखूंक, हें उतर राखूंक, आनी हांवें तयार केला त्या जाग्यार तुका व्हरूंक हांवूच तुजे मुखार म्हज्या दुताक धाडटलो. हो आंज बडवो, राखणो बडवो. दोन वस्तू, एक राखण आनी दुसरें जें कितें देवान भासायिल्लें आसा, देवान तुजे पासत कितें दवरलेलें आसा तें तुका फावो जावचे पासत तो तुजे बराबर आसा. तुवें आनी हांवें कितें करपाक जाय तेंय देवान सांगलां. ताका मान दी आनी तो सांगता तितलेंय आयक. हें पॉझिटीव, हें करपाकूच जाय. दुसरें आहा तें करना जावपाक सांगता, ताचेर कल्पो नाका, कित्याक कसली चूक तो तुका बक्षिचो ना. आनी हें कित्याक करूं नये तेंय सांगता. हो आंज बडवो, हो राखणो बडवो जो तुका दिल्लो आसा ताचें सवें म्हजें नांव आसा. खुद देव सांगता ताचें सवें म्हजें नांव आसा. आनी ताचें सवें जरी तर देवाचें नांव आसा जाल्यार कितें करपाक जाय? देवान हें आमकां केलां आमचें जिवीत राखूंक, जाल्यार चतुरायेन ताचो ताळो आयकशी जाल्यार आनी हांव सांगता तें सगलें करशी जाल्यार तुजे दुस्मान म्हजे दुस्मान जातले, तुजे विरोधी म्हजे विरोधी जातले. भाव भयणीनो, एक एक पावटी आमकां घडये हें खबर पासून ना, आनी आमकां खबर नासतना पासून आमचे बराबर आमचो राखणो दूत आसा. फाटीं रामा काणकोणकार हाका बरोच मार पडलो, सगल्यांनी पळयलो व्हिडियोचेर, सीसीटीव्ही कॅमेराची जी फुटेज मेळ्ळी, कशे भाशेन ताका मारला, कितल्या जाणांनी ताका मारला, आनी तो आजून वाचलो. जायते जाणांचे प्रश्न. थोड्यांनी म्हणलें जरी तर हांव आसलो ते सुवातेर हांव जाल्यार मरपाचो रे, हांव साल्वार जावपाचो न्हू. जायते जाणांनी म्हणलें, हांवें पासून म्हणलें, रामा काणकोणकाराक जशे भाशेन मार घातला त्या गुंडांनी ते भाशेन हांव जाल्यार वाचपाचो न्हू. तूं कसो वाचलो? आयच्या दिसाक जरी तर ह्या राखण्या दुताची आमी उगडास केलो जाल्यार मानून घेवंक जाता रामा काणकोणकाराक ताच्या राखण्या दुतांनी राखलो, ना जाल्यार मरपाचो. कश्टवता वय आजून पासून, पूण तरी आसतना राखणे दूत बराबर आसात, वाचलो, सुरक्षा दिली. आतां दुसरो भाग उरला, देवाक जाय तुवें तो पावपाक, ओ देवाक जाय ज्यो वस्तू ताणें केल्ल्यो त्यो करपाक. आमकांय जण एकल्याक हे भाशेन जाय ते खीण आसतले. थोडे खीण घडये आमकां खबर ना आमकां हे भाशेन जालां म्हूण, हांव मरपाचो, हांव काबार जावपाचो. थोडे फावटी आमच्या दोळ्या मुखार मरण येवन गेलां, आनी असल्या वेळार आमी हे राखणे बोडवे आमचे बराबर आसा हें आसणें भोगूंक आमकां घडये भाग मेळ्ळा. देवाक आर्गां दी तुका जरी तर हें भाग मेळ्ळां जाल्यार. भाव भयणीनो, आयज महात्मा गांधीचोय जल्माचो आमी उगडास करता, फादर ऑफ the nation. आनीक महात्मा गांधीच्या जल्माच्या दिसाक आनी ताच्या जिविता वयर थोडीशीं चित्रांय, चलचित्रांय बीन आयिल्लीं आसा, जंय बरो दूत जो आसा तो आमकां सगल्या वेळार सुचयता कितें करपाचें, कितें ना करपाचें, खडो ना ते पासून तें करून दाखयता. आमचेर जरी तर खतरो आयिल्लो आसा आयज, शुभ वर्तमानान जेजू खेरीत भाशेन भुरग्यां सवें ताचें हाजीरपण आपल्या शिसांक सांगता. आनी प्रश्न हो, सगल्यांहून स्वर्गराज्यान कोण व्हड? जाल्यार ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्याक काडून जेजून सांगलें, ह्या भुरग्या भाशेन तुमी जाल्या शिवाय स्वर्गराज्यान कोण भितर सरचींच ना. म्हणल्यार व्हड जावपाक तुमकां मेळचेंच ना. व्हड जावपाक जाय जाल्यार ल्हान भुरग्या भाशेन. आनी ल्हान भुरग्या भाशेन कित्याक? हें ल्हान भुरगें व्हडलें टॅलंटेड म्हूण न्हू, ताका सगळें कळटा म्हूण न्हू, पूण ताका कळना देखून. आनी ताका कळना, तेच्यान जायना, तेन्ना देवाचें आसणें ताचे बराबर आसा. हांव तुमकां खरेंच सांगता, सगल्या वेळार तांचे दूत बापाचें, बापाक रूप रूप पळोवनूच आसात, बापाचें मुखामळ पळोवनूच आसात. म्हणटच हे राखणे बोडवे आमकां जण एकल्याक दिल्ले आसा. राखणो, आयज आमकां राखणदाराची कित्याक गरज आहा? हेंय उतर आमी आयकलां ह्या दिसांनी, राखणदार. रामा काणकोणकराक मारला तेन्ना गोंयचो राखणदार तूं, हीं उतरां ताच्या कानार सादयल्लीं त्या गुंडांनी. गोंयचो राखणदार तूं. आयज कोणाक राखणेची गरज आसा? दुबाविरेत आमकां जण एकल्याक पयले सुवातेर इंडिविज्युअल आमकां राखणदाराची गरज आसा. आनी देवान तो आमकां दिला. आनी देवान जरी तर आमकां राखणदार दिला जाल्यार आमचे भोंवतणी आनी कोणाक राखणेची गरज आसा? घडये आमच्या घरान जी मनशां आसात तांकां आयज राखणेची गरज आसा. घडये आयज ल्हान ल्हान भुरगीं आसात तांचें जिवीत एके भशेन खतऱ्यान पडलेलें आसा. असले दुस्मान जायते जाण उप्रासल्यात, जांची नदर वायट, जांची इंतेसांवां खूब पातकाची. आनी ह्या पासत आमच्या भुरग्यांचें घडये आयज जिवीत खतऱ्यांत आसाच. आनी सगल्या वेळार आवय बापूय आपल्या भुरग्यांचें चिंतता. आयज तरणाट्यांचें जिवीत घडये खतऱ्यान आसा. तरणाट्यांक आयज वेगवेगळे तरेन वायटाक वापरतात. बोकरून जे कोण पदवी आसलेले आसात आनी आपणाक पदवी सांबाळपाक जाय, आमचो सरकार आसा वो जे कोण कॉर्पोरेट्स आसात आपणाचो फायदो करून घेवपाक जाय, आयज तरणाट्यांक वापरतात. भाव भयणीनो, असल्या वेळार ह्या तरणाट्यांक हे सुरक्षाची गरज आसा. आमच्यान दिवपाक जाता काय हे राखणे बडवे? आमच्यान तांकां जावपाक जाता काय? आयज भुरग्यांक आनी तरणाट्यांकूच न्हू, वाडलेल्यांकूय आयज जायतीं जाणां आसात वेगवेगळे तरेन अडचणीक सांपडलेलीं आसात. थोड्यांच्यो केसी चलता, थोड्यांची थोडीं जाणां आपणाचें भाट सांबाळपाक भोंवता, कोण आपलें घर सांबाळपाक भोंवता. पूण जे कोण तांच्याहून सुबेज पदवेन आसात, इन्फ्लुएन्शियल आसात, ते आपूण तांचें खावंक भोंवतात. असल्या वेळार हीच सुरक्षा ही मनशां देगेक पडलेलीं, असोक, ल्हान, दुर्बळ तीं मागतात. तांकांय आयज असल्या राखण्या दुतांची गरज आसा, जे येवन तांकां हे तांचे जावं केसींनी वो जावं ही झगडीं केस्तांवां जातात तातूंत नीत दिवपा सारके राखणे बोडवे जावपाक. आयज आमचे मदलीं जायतीं जाणां घडये वेगवेगळे तरेन जबाबदारी घेवन आसात, व्हडल्यो जबाबदारी, पदवेच्यो वो जबाबदारेच्यो जुट्ट्यो आमचे लागीं आसात. तेन्ना जांकां कोणाक गरज आसा तांकां राखणे दूत जावपाक हो एक सोयेक. बोकरून जेन्ना तुका ही पदवी दिल्या, जशें ह्या राखण्या बोडव्यांक देवान आपली पदवी दिल्ली, ताचें सवें म्हजें नांव आसा, देवाची पदवी बराबर आसा, देखुनूच त्या आंज बोडव्याच्यान आमचो राखणो बोडवो जावपाक जाता. आयज आमकांय जण एकल्याक हे भशेन जरी तर वेगवेगळे तरेन पदवी दिल्ली आसा, ती आमची खुद्द न्हू, आमी ती विकती घेतलेली न्हू, कोणें आमकां दान दिल्ली न्हू, पूण देवाची पदवी ती. आनी ह्या पासत ह्यो वेगवेगळ्यो पदव्यो आनी जुट्ट्यो ज्यो आमकां आयज समाजान दिल्ल्यो आसात तातूंतल्यान आमच्यान राखणे बोडवे जावपाक जाता. लोकांचे जातात गाय, आयज जांच्या हातान आसा ते जातात गाय. आयज आमकां दिसती पडटा ते देवाचे दूत जावचे बदलेक ते देंवचाराचे दूत जातात आनी जें कितें राखपाक जाय ताचें आनीक निसंटन करतात. आमच्या गोंयच्या संदर्भान आमी ताचेर नियाळ करीत जाल्यार आमच्यान म्हणूंक जाता हें गोंयचें दायज आमचें जें आसा, आमचें पर्यावरणाचें दायज आसा, आमची सोबिताय आसा आनी आमचें माणकुलें गोंय देवान सोबीत तरेन रचलेलें आनी नेटयल्लें आसा. तें राखपाक जाय, सांबाळपाक जाय. पदवी दिल्ली आसा तेच आयज निसंटन करतात, हें आमकां दिसती पडटा. जे कायदे आसात ते आयज तोडून मोडून उडयल्ले आसात. सुरक्षा जी आमकां आसली कायद्याची देवान एक कायदे जे आसा ते आमकां असलेच राखणे बडवे कशे दिल्यात जाल्यार आयज तेच तोडून मोडून उडयल्ले आसात सुरक्षा पिड्ड्यार. तर असल्या संदर्भान भाव भयणीनो आयज आमी कितें करपाक गरज, आयज नव्यान आमी उगडास करपाक गरज आमकां जण एकल्याक की वय देवाचें आसणें म्हजे सवें सगल्या वेळार आसा आनी ताका देवान राखणो बडवो म्हूण म्हाका दिला. दिसती पडना घडये, हानारात घालून भोंवपाक जायना, उलोवपाकूय बराबर मेळना, पूण ताचे लागीं संपर्क साद, ताचे लागीं कम्युनिकेट कर. कशे भाशेन? मागण्यांतल्यान. एकांत तुजो वेळ तुज्या राखण्या बडव्या बराबर दिसाच्या दिसाक सारूंक गरज. एक ल्हानशें मागणें, प्रेयर ऑफ गार्डियन एंजल, आमकां जायत्या जाणांक धाकटीं आसतना शिकयल्लें, जायत्या जाणांक संवय आसा तें सकाळीं उठल्या उपरांत म्हणपाक, रातची न्हिदूंक वता तेन्ना म्हणपाक. संपर्क साद ह्या गार्डियन एंजला लागीं. आनी जशें आयच्या पयल्या वाचपान सांगलां, आयक ताचें, कान दिवन ताचें चतुरायेन आयक, बेस्तेंच आयक न्हू, कांतार आयकल्ल्या भाशेन न्हू, पूण चतुरायेन आयक तो कितें सांगता आनी हांव कितें करता. तेन्ना हो संपर्क तुज्या आनी तुज्या राखण्या दुता मदें जाता. आनी तुज्या आनी तुज्या राखण्या दुता मदें जरी तर हो संपर्क जाला जाल्यार तुजो संपर्क देवा लागीं जालो. सुरक्षा आपल्या आपूण मेळटली. जशी भासावणी केल्ली आसा, हांव सांगता तें तुवें जरी तर आयकलें आनी हांव सांगता तें तुवें करीत जाल्यार तुजे दुस्मान म्हजे दुस्मान जातले, तुजेर जे कोण विरोधी उठ्ठात ते म्हजे विरोधी जातले. आनी देव केन्नाच पिड्ड्यार जायना. गॉड कॅनॉट बी डिफिटेड. म्हणटच देवाक जरी तर बराबर आमी घेतलो, ताचें आयकलें आनी हें भाग आमकां मेळ्ळें जाल्यार हार केन्ना पडची ना, सदांच जैतिवंत जातले. तर आयच्या दिसाक खेरीत भाशेन आमच्या हिंदू भावा भयणां पासतूय आमी मागुया. विजयादशमी वो दशरा ही आयज ती आपली परब मनयतात. Victory of good over evil, बऱ्याचें जैत वायटाचेर, नितीचें जैत अनितीचेर, उजवाडाचें जैत काळोखाचेर, ही समरमणी. आनी ही समरमणी तांकां तशेंच आमकांय सगल्यांक एक खरी समरमणी जावंक आनी सगल्या वायटाचेर, सगले अनितीचेर, सगल्या काळोखाचेर आमकां जैत मेळूंक जेजू संवसाराचो उजवाड. तर ह्याच जेजूक आमचो संवसाराचो उजवाड, आमच्या जिविताचो उजवाड करून आनी ह्या आंज बडवे, राखणे बडव्यांचो उजवाड आनी सुरक्षा आमच्या जिवितान घेवन हे भेटेन आमचेंच अर्पण देवाक करुया.